तर आयज आमी करया खतखतें. हांवें हे भाजी घेतला, तुमकां जाय ते भाजी तुमी घेयात. तर पणस कातरून घेवया आमी आनी हाजे भिकणां काडून घेवया. फक्त भिकणांक लागून आख्खे पणस घेवचे पडले म्हाका. आनी हे भिकणां आमी हे भशेन धाडोवन घेवया. धाडोवन घेतल्यार कितें जातलें, बरें रुचीक लागतले आनी सॉफ्ट जातले, नरम जातले. भिकणां शिजतले रोखडे. आतां हे तोपान एक वाटी दाळ घातला, उदक घालया. दाळ बरें धुवन घेतला हांवें पयलीं आनी मीठ घालून दाळ उकडया. आनी जे भाजयेक चड टायम लागता न्ही शिजपाक, ते भाजी आमी पयलीं उकडून घेवया. भिकणां घातल्या हांवें पयलीं. आतां चाको आमी कातरून घेवया. चाको कातरून डायरेक्ट उदकान घालपाचे, नाजाल्यार काळे पडटले. आतां दुदी कातरून घेवया. इल्ले इल्ले घालपाचे सगळे भाजयो. गाजर, हे आळू, चिरको, पर्पल याम म्हणटा का, चिरको. हे भाजयेक टायम लागता शिजपाक, म्हणून हे पयलीं घालात. सगळे भाजी जर वांगडा घाली जाल्यार थोडे शिजतले, थोडे शिजपाना. आतां हे भाजी केळी, हेचे कात काडून आमी कातरून घेवया. जालें. हे भाशेन रफ कट करपाचे आनी उदकान घालपाचे. आता ही वाल हे भाशेन कातरून घेतला हांवें. आनी हे येलो कुकुंबर, तवशे, इंग्लिशीन येलो कुकुंबर म्हणटा. हे भाजी मातशें लेट घालात. हे भाजी कितें रोखडें शिजता म्हणून. आता मसालो वांटून घेवया. मसालो वांटपाचें प्रिपरेशन पळोवन घेवया. नाल्ल, अर्दो हळद, एक 4 तांबडी मिरसांग लागतले, सुकी कोथमीर, हे आख्खे हळद पावडर करून घेतला हांवें. इल्लें आमटाण 3 ग्राम आहा. उदक घालया आनी मातशें रफ वांटून घेवया. भाजयेक कितें मातशें रफ सोडल्यार बरें दिसता. हे पळय, आतां मिक्सरान उदीक आहा तेंय काडून घेवया. वेस्ट जावपाक जायना मसालो. आतां भाजी आमचे शिजलेले आसा. आतां घालया मसालो. ते उदकूय घालया मिक्सरान आहा ते. इतले आतां गोड घालया आमी इल्ले, मातशें गोडसाण हाडपाक. मिक्स करून घेवया. खतखत्यान तुमी चणे दाळ वापरपाक शकता, तूर दाळ वापरपाक शकता आनी वटाणे पासून वापरपाक शकता. तर हांवें फक्त तूर दाळ घेतला. आता भाजी उकडपाक लागली म्हणटकीच आमी घालया तिरफळ. 12 तिरफळ घेतला हांवें. आतां एका मातशें कुटून घेतल्यार कितें फ्लेवर बरें येतले, बरो परमण येतलो. मिक्स करून घेवया आनी एक 5 मिनटां शिजोवया. मीठ घालया. पयलीं इल्लें मीठ घातलेलें आहा. मीठ तुमच्या हिसपान घाला. जाले आमचे खतखते जाले तयार.